Sorvesporazzo pururvor, sorgograforos portor, sorvesporace mundi, soglia porosus morte, Jevacha dongrazoruya, Dacha mondiratzomuya, Jevacha dongrazoruya, Dacha mondiratzomuya. भावभयणीनो, सगल्यांक तुमकां येवकार आयच्या सांत आनाच्या ह्या नोवेनाच्या मिसांत वांटो घेवंक. हे पवित्र मिसाची भेटेंत आयज आमी मागतां फेलिसिदाद आनी आगुस्तिनो रॉड्रिगीस ह्या आमच्या भाव भयणी पासत सांत आनाचे मजतीन दोनया देवान भरपूर तांचेर आशिर्वाद घालूं, तांचे फामिलीचेर आशिर्वाद घालूं, हेंच आमचें मागणें. तशेंच मागूंक लायलां आयज जल्माचो दीस मनयता नेटी पेरेरा, सुकुरिना फेर्नांडीस, एनालिसा रॉड्रिगीस, साबिनो फुर्ताडो, कामिलो रॉड्रिगीस, सॅनफर्ड रॉड्रिगीस आनी इमिनियानो मोंतेरो. देवान ह्याय आमच्या भाव भयणीचेर आपलो खूब आशिर्वाद घालूं सांतानाचे मजतीन साबार जिविताची देणी देवान तांकां फावो करूं म्हणून तांचे पासत मागता आसतना आयच्या ह्या नोवेनाची मांडावळ करतल्या वाडी बी ह्या विभागाच्या भाव भयणी पासतूय आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आयच्या नोवेनाचो विशय दुगड्यांक गरजेवंता सोवें तुजो उपकार पळोवंक आमच्याशी राव जेजू. भावा भयणांनो, देवाक सोदूंक आमी पयस पयस वेची गरज ना, पूण दुबळ्यांक गरजेवंता सोवें ताचो उपकार पळोवंक जेजू आमकां उलो करता. जेजू सदांच आमचे सांगाताक आसा, ओदीक करून गरिबांच्या आनी गरजेवंतांक सांपडल्यांच्या रुपान आमचे मोदें जियेता. आयच्या नोवेनान आमी भाग घेतना आमचें जिवीत दुबळ्यां गरजेवंतां सोवें मोगाचें काकलुतीन बोल्लोलें जावं सांत आनाचे विनोनीन बापा लागीं मागुया. आनी भाव भयणीनो, ही सुरवातीची उतरां मनान धरून ह्या नोवेनाच्या मिसांत वांटो आमी घेतना पयले सुवातेर सगल्या आमच्या पातकांचें देवा लागीं भोगसणें मागुया. गरिबांचो हुस्को वो गरजेक सांपडलेल्यांचो हुस्को आमी धरूंक ना देखून देवाचेच काकुतीक उलो मारून बरोबर आमच्या पातकांचें भोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पोदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन.
आयज पवीस सभा रुदॉल्फ आक्वाविवा आनी ताच्या सांगात्यांचो रोख साक्षीते तांचो सेवाधर्मीक उगडास करता. तांकांय फुडें घालून आनी संतानांक फुडें घालून आमची मागणी देवाक उबारुया. सोर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, तुज्या भक्तांक आमच्या बाबा भयणींक मैमेवंत करून तुजो अगणीत मोग आमचे थंय तूं दाखयत आसाय. तांची देख घेवन तुज्या पुताचो विस्वाशीपणान पाटलाव करूंक तांचे विणवणेन आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं जो बापा तुजे थंय जियेता आनी राजवट चलयता, शासनाच्या शासनाक. आमेन. सुटकेचे पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेस आपलो तंबू पेन्या भायर काडून व्हरो आनी पेन्या तावन मातसो पयस उबो करी. ताका ताणें जोमादीचो तंबू म्हूण नांव दवरलें. कोणाक तर सोरेस्परा लागीं कितें विचारपाचें आसलें ताणें पेन्या भायर त्या जोमातीच्या तंबूशी वचूंक जाय आसलें. मोइजेस त्या तंबूंत वचूंक भायर सरतालो तेन्ना सगळीं पोरजां उबी रावतालीं आनी तो तंबूंत वचोपर्यंत दर एकलो मनीस आपआपल्या तंबूच्या दारार रावन मोइजेसाक पळयतालो. मोइजेस तंबूंत भितर सरतच कुपाचो कांबो देंवतालो आनी तंबूच्या दाराशी रावतालो आनी सर्वेस्पर मोइजेसा कडेन उलयतालो. दारार तारलोलो कांबो पळयल्या उपरांत सगलो लोक उबो रावतालो आनी आपआपल्या तंबूच्या दारार रावन सरपडटालो. एक मनीस आपल्या इश्टा कडेन उलयता तसो सर्वेस्पर मोइजेसा कडेन तोंडा तोंडी उलयतालो. मोइजेस पेडण्यांत परतून वेतालो तेन्ना ताचो सेवक जोसूय एक तारूण मनीस नुनाचो पूत तंबू सोडून पयस सरो नासलो. सिनाय दोंगरार चडून मोइजेसान सर्वेस्पराक उलो मारलो. ताच्या फुड्यांतल्यान वचून सर्वेस्परान म्हणलें, सर्वेस्पर सर्वेस्पर, दयाळ मोवाळ काळजाचो देव, तो रोखडोच रागार जायना पूण भोव दुडोब आनी विश्वासी. हजारांक तो आपलें बळेपण दाखयता. चुकी अपराध आनी पातक बक्षिता, तोरूय तांकां कास लायनासतना दवरिना. बापायच्या पातकांक लागून भुरग्यांक आनी भुरग्यांच्या भुरग्यांक तिसरे आनी चवथे पिणकेक लेगून तो कास लायता. आनी रोखडोच जमनीर साश्टांगी पडून मोइजेसान देवाक भोजलो. ताणें म्हणलें, धन्या, हांव तुका खरेंच मानवलां जाल्यार म्हजो दोनी आमच्या सांगाता येवचो म्हूण मागतां. हो लोक निबोर मानीचो खरें पूण आमच्यो चुकी आनी अपराध बोगोस आनी तुजें दायज कशें आमकां घे. कांयच जेवी काय नासतना ना म्हूण कांयच पियेनासतना मोइसेस थंय सर्वेस्परा बोगलेक 40 दीस आनी 40 राती रावलो. ताणें फातरींचेर कराराचीं उतरां बरोवन काडलीं म्हणजे 10 आज्ञा. देवाचें उतर. देवाचें बडोवकार. आतांच आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावतलो. सर्वेस्पर कोणवाळो सगळोच माई मोगाचो. सगळीं म्हणुया,
सर्वेस्पोर कोनवाळो सगळोच माये मोगाचो. सर्वेस्पोराची कर्तुबां न्यायनितीची. जुलम भोगतेल्यांक तो नीत करून दिता. मोइजेसाक ताणें आपल्यो येवजण्यो उक्त्यो करून दाखयल्यो. इस्रायेलाच्या भुरग्यांच्या दोळ्यां मुखार आपली विजमितां फांकयलीं. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पोर कोनवाळो सगळोच माये मोगाचो. सर्वेस्पोर कोनवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोत करून पेटोना. ताचें काळीज काकळुतीचे तेवो. ताचो क्रोध सदां उरता तसलो न्हय. तो सदांकाळ राग दवरून रावचो ना. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पोर कोनवाळो सगळोच माये मोगाचो. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो कास लायना. आमच्या गुन्यांवाचें फावो तें फारीकपण मागिना. प्रितुमे परस सर्ग जितलो उंच उंच आसा, तितलो व्हड ताची भक्ती करतेल्यां तांय ताचो मोग. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पोर कोनवाळो सगळोच माये मोगाचो. उदेंत आनी ओस्तोमेंत जितल्यो एकामेकाक पयस पयस आसात, तितली पयस तो आमची पातकां काडून उडयता. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांक कोनवाळायन वागयता, तसो सर्वेस्पोर आपली भक्ती करतेल्यांची दया दाखयता. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पोर कोनवाळो सगळोच माये मोगाचो. सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. बीन देवाचें उतर आनी जेजू तो वोपी. जाका तो मेळटा तो सासणाक तोखता. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka soumya. लोकांक धाडटोच जेजू घरांत भितर गेलो आनी ताच्या शिसांनी ताचे सोरशी येवन मुटलें, शेतांतल्या नेराचे वेपारीची समजणी आमकां दी. ताणें परतीपाडून तांकां सांगलें, बरें बी वोपता तो मनशाचो पूत. शेत म्हणजे संवसार. बरें बी म्हटल्यार राजाचीं भुरगीं, नेर नोश्त्यांचीं भुरगीं. नेर वोपलोलो तो दुस्मान. देंवचार लुवणेचो काळ, संवसाराचो शेवट. लोपी देवदूत जशे नेर एकठांय करून उज्यांत लासतात, तशें संवसाराच्या शेवटाक जातलें. मनशाचो पूत आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते ताच्या राज्यांतल्यो सगळ्यो वायट देखीच्यो वस्तू आनी खोट्यो कोरण्यो करतेल्या मनशांक जमयतले आनी उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. थंय सगळीं रुदोन करतलीं आनी दांत किल्लीतलीं. तेन्ना बरीं मनशां आपल्या बापायच्या राज्यांत सुर्या वरीं परजळटलीं. आयकूंक कान आसलेल्यान आयकुचें.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे Akani tuka Krista. गरीब दुबड्या थाय गरजेवंता थाय जेजूचो उपकार पळोवन आमचे शी राव जेजू. गरीबा थाय जेजूचो उपकार पळोवंक आमचे थाय तूं राव जेजू. बाबडीनो, आयज हो विशय आमी आमच्या नोवेनाक घेतला आनी आयची वाचपां हाचेर आमकां नियाड करूंक खूब आदार दिता. मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 28व्या आबेस्वरांत तुवें आमकां मेवता. जे ल्हानांतल्या ल्हाना भाव भयणींक तुवें केलें तें तुवें म्हाकाच केलें अशें जेजू म्हणटा. तें तुवें म्हाकाच केलें आनी कोणाकूच न्हय. जो गरिबांक आदार तुवें दिलो तो तुवें म्हाका दिलो. बाबडीनो, जायते फावट जेजूक आमी आदार दिला. जायते फावट आमी गरिबां थंय उदार जाल्या ना न्हय जातात. आमकां गरीब भाव भयणांक पळोवन खूब चुचुरें दिसता. गरजेवंतांक आदार दिवंक जायते फावट आमी फुडें सोदता. बाबडीनो, हो म्हजो अनुभव. जेन्ना मागीन आसतना तूं दुसऱ्यांक आदार दिता, दुसऱ्यांची गरज ओळखून, तेन्ना कोण नाल्यार कोण तूं गरजेक सांपडटा तेन्ना तुका आदार दिताच. असली म्हजे कडेन जायतीं उदाहरणां आसात. जितले फावटी तूं मनांत कांय अपेक्षा एक्सपेक्टेशन धरिनासतना दुसऱ्यांक बऱ्या मनान आदार कोत्ता तेन्ना तुका तो आदार पावताच. कसो नाल्यार कशें तुका मेवताच. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू शेतांत नेर ओपलेल्याची वपार सांगता. आमी जाणाव दोनयाक येवन मानाय सांगता, दोनया, तुज्या शेतांत तुवें बरें बी ओपलेलें न्हय, तर नेर खंयचो आयलो. आनी दोनी म्हणटा, हें दुस्मानाचें काम. दुस्मानाचें काम. दुस्मानान हो नेर ओपलेलो आसा शेतांत. आनी हाच्या शुभ वर्तमानांत ताची सगली समजणी जेजू दिता. आनी दोनी कितें म्हणटा, जेन्ना चाकर सांगतात तुज्या शेतांत नेर आसा, आमी तो उमटून काडूं. आनी दोनी सांगता, नाका, घोडे नेर उमटिता तेन्ना तुमी घोडे बरें गोंवूय उमटिशात. जाका कोणसां आसात तेंय तुमी उमटून उडयशात, कांय मेवचें ना. हें दुस्मानाचें काम, तुमी तो उमटूं नाकात. बाबडीनो, देव दुस्मानांक जळोना. देव दुस्मानाची कामां जे ते करतात ती आडायना. आमी पळयता दोनी रागार जावंक ना. आमच्या शेतांत कोणें नेर ओपलो वो आमचें शेत पिड्यार केलें कोणाच्याय बैलांनी, रेड्यांनी, पाड्यांनी जाल्यार आमी रोखडी धांवता झगडूंक. वो आमकां कोणें खबर ना जाल्यार आमी दुबावता, हें त्या दुस्मानाचें काम, हें त्या दुस्मानान केलां. आमी झगडूंक धांवता, जगता. आनी उपरांत कांय करूंक मेवना तेन्ना मनांत ताचो राग घेवन रावता. उपरांत ताका आमी वायट करूंक फुडें सरता. कशें नाल्यार कशें वायटाक वायट आमी फारीक कोत्ता. शुभ वर्तमानांत जो दोनी देव म्हणटा, सुसेगात तुमी बरें गों उमटिता तेन्ना, नेर उमटिता तेन्ना बरें आसा तें पिकलां तेंय उमटिशात. तांकां दोगांयकूय बरोबर वाडू दी. म्हणटकच भाव भयणीनो, देव दुस्मानांक जळोना. जेन्ना दुस्मानकाय आसता थंयसर भाव भयणीनो आमी पळयता जायते फावट गरिबांक ताचो मार बसता. दोन खंय ओत्ती झगडटा तेन्ना पेजात, तेन्ना सकयल जमनीर आसा ती ग्रास तण आसा तें सगळें चिड्डून मोत्ता. दुस्मान बरें मोठे पेजात आसात जाल्यार ताचो परिणाम गरीब भाव भयणाचेर जाता. एकाच उतरान वायट वायटाक फारीक कोत्ता तेन्ना जायते लुस्काण मनीसकुडाक जाता. हे संवसाराचेर नदर मारल्यार आमकां दिसून येता.
आनी ह्या खातीर जेजू बरे बारीकसाणेन नेराचे आनी बऱ्या गोवाचे वपारीची समजणी आयच्या शुभ वर्तमानान दिता. जेजून कितें म्हटलें, बरें बी ओंपता तो मनशाचो पूत देव. बरीं मनशां एकाच उतरान सगलीं देवाची. शेत म्हणजे संवसार हो. बरें बी म्हटल्यार राजाची भुरगीं. खरें म्हटल्यार सगलीं आमी राजाची भुरगीं, सगलीं आमी देवाची भुरगीं. नेर नोश्त्यांची भुरगीं अशें म्हणटात. नेर कोण? जाच्या मनांत जायते वायट आसा, वायट चिंतनां आसात, राग विंगास घेवपाची, बदला घेवपाची चिंतनां आसात. तो नेर, ती नोश्त्याची भुरगीं. नोश्ट कोण? देंवचार, जे जिवितांत जायते वायट करतात. ती देवाची भुरगीं न्हय, एकाच उतरान ती देंवचाराची भुरगीं. नेर ओपलोलो तो दुस्मान देंवचार अशें जेजून म्हटलें. आनी लुवणेचो काळ, संवसाराचो शेवट, लुवपी देवदूत. बाबडीनो, जेजू आमकां स्वर्गीच्या राज कशें जोडपाची ताची खबर ह्या वपारी वरवीं समजुणी दिवन ह्या शुभ वर्तमानान सांगता. हांव म्हणटालो, जेन्ना बदला घेवंक मनीस सोदता, दुस्माना कडेन झगडटा तेन्ना गोरिबांक ताचो मार बसता. आमच्या गोंयांत आमी पळयता फाटल्या दिसांनी कितलोच पावस पडलो. बाबडीनो, अकस्मात पावस पडटा, आतां अकस्मात वत येता. कालच्या दिसा कितलेंच वत. हे आमचें क्लायमेट आसा, हे हवामान आसा, तें बदलत आसा. कित्याक? आमच्यान म्हणूंक जाता, बेश्टे सायन्स पासून शिकोन आसतना जायतीं आमच्या गोंयांत झाडां कातोलेलीं आसात. जायतीं कितलींच झाडां कातोलेलीं आसात. थोडीं बरयल्लीं आसात कागदार, कितलीं कातोल्ल्या तीं. पूण कागदार बरय नासतना जायतीं आनी कातोलेलीं आसात. हें कारण अशें घडोवंक आमच्या भाव भयणांक, वाडलेल्यांक, जाणटेल्यांक विचारलें, आदीं असो पावस पडटलो काय म्हणून. ना म्हणटलीं. पडटालो, हे भाशेन पडो नासलो. अकस्मात पावस बरोच, अकस्मात सारकें उजवाडा इतलें, सारकें परजडीत वत, अशे पावसाचे दीस नासताले. हाचो परिणाम कोणाक जाता काय? गरीब भाव भयणांक. आमी सातेरी पळयता, काणकोण पळयता, ह्या गांवांनी घरां बुडल्यांत. कोणाची? गरीब भाव भयणाची. गरीब भाव भयणाची. झाडां कातरपी कोण? हे वायट नश्ट करपी कोण? शिकलेले मनीस, जाणार मनीस. जाणार मनीस अशें करतात. ग्रेस मनीस तशें करूंक फुडें सरतात आनी ग्रेस्काय एकठांवूंक. बाबडीनो, हें जालें अंतरराष्ट्रीय आमच्या राजकीय मोडाचें चित्र. आमी म्हूण तितली उणी नाव, आमी म्हूण तितली उणी नाव. बाबडीनो, आमचे बारीक बारीक कोन्यो करून जायते फावट आमी ह्या संवसारांत लुस्काण हाडटात. जायते बरें आमच्यान करूंक जाता. आमचें फेस्त आयलें, आमचें काजार आयलें, आमचीं जेवणां पळोवया, जेवणां पळोवया आमची. कितलोच जेवणाचो इबाड. आमी चिंताव काय गरीब भाव भयणाचें, चिंताव काय दुबड्यांचें. जायतीं जाणां चिंतात. जायतीं जाणां बऱ्यो कोरण्यो करतात गरिबा थंय. पूण कांय जाणां आसात जायतो जेवणाचो इबाड. आमकां खबर आसा कितलो आमचो लोक येतलो तो, पूण हिसपा भायर जेवण, कितलेंच जेवण पिड्यार जाता. कांय फावट आमी हिसपा भायर देसपेस करता. कितलेच नवी नवी फॅशन येता, नवे नवे कपडे घेयत आसा आमी. थोड्यागेर आमचे कडेन कितलेच मोचे आसतले, कितलेच मोचाचे पार आसतले, कोणशाक मारलेले आसात. बाबडीनो, जेन्ना आमी हे भाशेन जियेता तेन्ना खूब आनी खूब म्हारगाय वाडटा आनी हाचो परिणाम आमकां कळना. बारीकसाणेन तो गरिबांचेर जाता. आयज आमी म्हणटा कितलीच म्हारगाय. पेट्रोल आतां 100 रुपया जालां आनी फुडें कितले जातले तें आमी नकळो. ही म्हारगाय वाडत आसा. हिसपा भायर, गरजे भायर देसपेस करप खरें म्हटल्यार आतांच्या काळाचें एक पातक. गरजे भायर वस्तू पिड्यार करप. बाबडीनो, हे सगळें आमी करून
वाटावंक जाता जाता ते भाशेन वाटावंक जाता हांव म्हणना चामटेपणां करचीं फेस्त परब आयली थोडें जेवचें अशें म्हणना आमी जेवूंक जाय बरें बरें रांदूंक जाय खुशाल आमी जावंक जाय अशें म्हणना हांव चामटेपणां करची न्हय पूण इतलो हिसपा भायर कोरता तेन्ना देस्पेस गरिबाचेर चिंतूंक आयचो सेवा धर्म आमकां उलो मारता सांतानाचे परबेक तयार जावंक आमचे फिरगोरचेंत बरी चाल आसा एकदम बरी चाल ती जायत्या जाणांनी तुमी ह्या बॉक्सांत हाडून गरिबांक दान दवरलां हें फुकट वेचें ना देव तुमकां दिला ताचे परस अदीक दोबरादान दितलो खूब दितलो ह्याच मनान हें दान दिवपाक जाय हुस्को धरून ह्या आदल्यांची चाल आमी सांबाळुया आनी हे भाशेन आयचो विशय जशें आमकां उलो मारता गरिबाताय जेजूचो उपकार पळोवंक आमचेशी राव जेजू सांतानाई जिची नोवेनां आमी करता तिकाय फुडें घालून गरिबाताय अदीक हुस्को धरूंक आनी हे भाशेन आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें करूंक आमी देवाच्या राजाची देवाची भुरगीं जावूंक आयचे पवित्र नोवेनांच्या मिसांत दोनया देवा लागीं मागुया उबी रावया आमच्या आनी आमच्या गरीब भाव भयणाच्या गरजांनी पाव म्हणून काय आमची मागणी दोनया देवा मुखार सांतानाक फुडें घालून ह्या वेळार आमी दवरुया आमचे पाप साहेबा बिस्बू साहेबा पाद्री माद्रीनी तशें मोटवाशांनी भावा भयणी बरें करपाची परगुटणार जातना जायते तरेचे दुर्बळकाय आपणावची पडटा असल्या वेळार जेजूचो सांगात तांकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया दोनया देवा आयक आमचो ताळो मोठेपणान मारता हे मारेकारा वरवीं समाजान जायती दुर्बळकाय भितर सरल्या हे पिळे वेळार राजकीय फुडाऱ्यांनी परजेच्यो गरजो ओळखून ताच्या आदाराक पावूंक बापा लागीं मागुया दोनया देवा आयक आमचो ताळो मोठेपणान मारता जायते कुटुंबांनी हे मारेकारा वेळार एकामेकाक आदार दिवंक ओत्मीक गिरेस्तकाय जोडून सांता आनाचे विनवणेन तांकां कुडी ओत्म्यांची भलायकी आनी देणी फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया दोनया देवा आयक आमचो ताळो मोठेपणान मारता आयज नव्यानाची मांडावर करतल्या वाडी बिगागांत रावतल्या भावा भयणीचेर देवान सांता आना मोजूतीन आपली बेसांवां घाल म्हूण बापा लागीं मागुया दोनया देवा आयक आमचो ताळो मोठेपणान मारता ओगीच रावून तुजे मागणें देवाक कोर सर्गींच्या बापा हे आमचे भयणीन आमच्या सगळ्याच्या नांवान तुजे मुखार थोडीच मागणी दवरल्यात काय आमची मागणी ओगडेपणान तुका सांगल्यात आमच्या गरजांनी तूं आमकां पाव आनी गरिबांताय तुजो उपकार पळोवंक आमकां तुजो आदार दी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन
बापाक मानना गुण गुण बायलो काळजाची कोरी भक्ती ताका नाका बलिदाना पेल्याची दोया प्रीती मोगाळ बापा मानून तुगे मोगाळ गेली ए बेटोणी मोगाळ बापा मानून तुगे मोगाळ गेली ए बेटोणी Mana bangarupe sai diti mogwadoi lolo Takara ka poisha iba sai dubriato elo usko Moga bapa manutunge mogal kini म्हज्या भाव भयणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागुया हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन सर्वेस्पर आमच्या बापा आमच्या मागण्याक कोणवडायेन कान दी आनी तुज्या भक्ताचे विनोतीन ह्या बलिदानांत फावो ते परी तुजी सेवा करूंक आनी तांचो फोड आमचे जिणेंत दाखोवंक आमकां कुरपा दी म्हणून आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सोर काडी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो रुदॉल्फ आक्वाविवा आनी ताच्या सांगात्यांनी तुज्या रोग साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रगत वारोवून तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं तुजें बोड सोपुर्णायेन परजोड आयताय देखून सर्गीच्या देवदूता सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता Sorvespor tu Pove, pove, pove Non barazzo sorvespor tu Sorgani sonsar Mola tuja vojbova Sorgi tu kasoj sor Sorvespora Cenavi Etlataka Sorizo Ut Sorgin Tuka Sorizo Ut Sorgin Tuka Sor बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी
रगत आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणेन उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुटलें. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणेन काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुटलें. तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साश्णीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेवच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. बावार्थाचो गूट पोरगोटुया. सुमिया जेसू आमी उंडो खाता आनी एकाचेतले पियेता. पितले पावटी तूं वैभवाने सो आमी तुझे मरण गोवटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रेतमेचेर विस्तार दोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुंवडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीत मेलेल्यांक सगल्यांक तुजे परसडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बागेवन जुसे, बागेवन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर, बागेवंत रुदोल्फ आक्वाविवा आनी ताच्या सांगात्या बरोबर, बागेवन जुजेवाजा बरोबर, बागेवन फ्रांसीस शावेरा बरोबर आनी ह्या सगल्या बागेवंतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पदवीदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव हो तुका सासणाच्या हा सासणाक. सगल्या बाबार्थान आनी मोगान जेजून शिकवलेले मागणे आतां आमी करुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सगल्या वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सगल्या पातकांतली सुटोय आनी सगल्या आकांतांतली आमकां तूं वाटाय. कित्याक राजवदी आनी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाचे सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल
आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत को देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत को देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. आमी ग्रेस जावचे खातीर हो जेजू आमचे पासत जालो दुर्बळ उडमगान आनी खोल बाबार्थान ह्या जेजूच्या जेवणांत वांटो घेवन गरीब बाबा भयणाथांय ह्याच जेजूचो उपकार आमी पळयता आनी ताका आदार करता ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आमची गोरो जेजू सोरवोंडारा उकलेक जोशे सांगले दोशे आमी काढू भावगुण शांती बाळगू मोगो सोमास बांधू एक मनशाचे
प्रार्थूया. स्वर पदवेदार देवा, शांतीच्या आनी स्वर बुजवणेच्या बापा, तुज्या भक्ता खातीर तुका वाखाणूंक आमी तुजीं भुरगीं आयज हांगा एकठांय जाल्या. ह्या पवित्र जेवणान तूं आमकां दिताय त्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या बोडान ह्या संवसारान तुजे पवित्रायेन आमी बरो आनी स्वर्गार शासनाची सोडवण जोडून आमच्या मोहिमेवंत बाबा भयणीच्या सांगाता निरंतरी तुका वाखाणूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. आयच्या ह्या नोवेनाची मांडावळ करतल्या वाडी बी विभागाच्या वांगड्यांक आमची शाबासकी आनी देवान तुमचेर सांतानाचे मजतीन भरपूर आपलो आशिर्वाद घालूं. कालच्या दिसाक जायतीं जाणां साफाय करूंक आयली, बरे भाशेन साफाय केली आनी आमी मिसाची मांडावळ केल्ल्या पासत तुमचे आमी उपकारी. सांतानाचे मजतीन पवित्रित्वेन आमच्या आस्काऱ्यान देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. स्वर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. गरीब दुबड्या थाय आनी गोरजेवंतां थाय जेजूचो उपकार पडोवंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. 산조기시 웅게 간다 내가 마티 웅게 마다 베부츠가 아지 못다 스티투가 너만 고르다 아지 못다 스티투가 너만 고르다 우게 앞치 자세라디 보랴 마르가 라이스미니 보도람초 바비지니 바보얌가 소르가지니 보도람초 바비지니 바보얌가 소르가